हिंदू धर्मान कमळाक खूप खास महत्व दिला. सगळे देवांक देवींक कमळ अर्पण करप हे खूप शुभ मानतात. तातूंतले सगळ्यात चमत्कारी हे ब्रह्मकमळ. अशें म्हणटात की हे वर्साक एकदांच फुलता, तेय बीन जून ते सप्टेंबर म्हयन्यांत. पूण हांवें मात हें फूल मार्च आनी एप्रील म्हयन्यांत सुद्दां फुलिल्लें पळयलां. अशें म्हणटात की जो कोण हें फूल फुलतना पळयता ताजें भाग्य वाडटा. आनी ज्या जाग्यार हें फूल फुलता थंय देवी लक्ष्मीचो वास आसता. आयच्या व्हिडिओन म्हायती घेवया ब्रह्मकमळ फूल आनी ताच्या झाडा विशीं. हाका ब्रह्मकमळ फूल कित्याक म्हणटात आनी हाचे फायदे कितें आसात ते. ह्या फुलाची एक पुराणांतली कथा आसा. हें फूल ब्रह्मदेवान तयार केलां म्हणून हाचें नांव ब्रह्मकमळ. ह्या फुलान ब्रह्मा आनी विष्णूचो वास आसता. फूल फुल्लें काय तुमकां तातूंत भितर लक्ष दिवन पळयल्यार दिसून येतलें जसो शेषाचेर विष्णू विराजमान आसता आनी विष्णूच्या बेंबींतल्यान निर्माण जाल्ल्या कमळाचेर ब्रह्मदेव आमकां चित्रांत पळोवपाक मेळटा, तशेंच चित्र आमकां ह्या ब्रह्मकमळाच्या मदल्या भागांत पळोवपाक मेळटा. तर ह्या फुलाचो जल्म कसो जालो? जेन्ना शंकरान गणपतीचें शीर कापलें आनी परत हत्तीचें शीर जोडून ताका लायलें तेन्ना गणपतीक जिवीत करपाक ब्रह्मदेवान हें फूल तयार केलें आनी ह्या फुलाच्या पाकळ्यांतल्यान जीवन अमृत फाफडून तांकां जिवीत केलें. हें फूल शंकराक खूब आवडटा आनी चडशे भावीक शंकराक तें अर्पण करतात. हें फूल हिमालयाच्या उत्तराखंडाचें राज्यपुष्प आसा. भद्री केदारनाथ आनी केदारनाथ ह्या देवस्थानांनी भावीक हें फूल देवाचेर चडयतात. अशें म्हणटात की हें फूल शंकराक अर्पण केलें काय शंकर प्रसन्न जाता. कथा आयकून तुमकां कळ्ळेंच आसतलें की हें फूल कितलें औषधी आसा तें. आयुर्वेदान हाचो खूब उपयोग आसा. जोर, हाडाची दूख, आंतड्यांचे रोग, खोकली, थंडी, कर्करोगा सारख्या रोगांचेर हाचो वापर करतात. हाका लागून ह्या झाडाच्या मुळांचो आनी पानांचो वापर करून वखद तयार करतात. विशेष म्हणजे हाचें मूळ जंतुनाशक म्हणून घावो जालो जाल्यार पेखून येवपाक वापरतात. वास्तुशास्त्रानूय ह्या फुलाचो खूब उल्लेख आसा. ब्रह्मकमळ ज्या जाग्यार फुलता त्या जाग्यार आनंद, नशीब आनी समृद्धी आकर्शीत करता आनी नेगेटिव्ह एनर्जी म्हणजे नकारात्मक शक्ती पयस करता. ह्या झाडाक चड उदकाची गरज लागना कारण हें झाड आपल्या पानांनी उदक सांचोवन दवरता. आयचो हो व्हिडिओ तुमकां आवडला आसतलो अशी आस्त बाळगितां. तुमकां जर आनी कितें खबर आसा जाल्यार कमेंटान कळयात आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब नक्की करात. नमस्कार.